म्हजें नांव कॅल्डर म्हूण हांव मँगलोर तावन आयिल्लां. म्हजी टेस्टिमनी फस्ट ऑफ ऑल देवाक हांव अर्घा दितां. थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट, थँक्यू अब्बा फादर. इरिटेट म्हाका बारी बरी जाली. म्हाका इरिटेटान मुस्त सतां कळ्ळी. कित्याक म्हळ्यार आतां फॉर एग्जाम्पल फॉगिवनेसा विशयींत हांव मुस्त जाणांक फॉगिव करनातलो इजिली. म्हळ्यार काळजांत धरून रावतालो. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत एक म्हाका चीट केल्लें आसा. कित्याक म्हळ्यार हांवें एक कंपनींत इनवेस्टमेंट करून 14% रिटर्न दिता म्हूण मस्त पयशे हांवें उगडयले. ऑलमोस्ट 60 lakhs हांवें त्या कंपनीन सिरकोवन ती केसीर आहा आनी म्हाका पयशे कांय मेळोनात. ते केस जाल्या उपरांत म्हजी न्हीदच पाड जाल्या. म्हाका न्हीदच पडनातली. मुस्त वर्सां म्हाका न्हीदच म्हळ्यार म्हयन्याक हांव इतलो रागार आसतालो. म्हळ्यार अननेसेसरी राग बैलेचेर दाखोवचे, मम्मी डॅडीचेर दाखोवचे. म्हळ्यार म्हाका हांव मेंटली तितलो डिस्टर्ब जाल्लो. म्हळ्यार हांवें चिंतचें आहलें. मागीर हांवें चिंतलें, मागीर म्हाका वर्ड ऑफ गॉड आयकताना कळ्ळें संवसारी जन्माय कितले जाल्यार वेस्ट म्हूण. कित्याक म्हळ्यार हांव शिकोवंक हांव मस्त शिकलां संवसारी हातून. कित्याक म्हळ्यार हांव म्हजें प्रोफेशन हांव चार्टर्ड अकावंटंट. तुमी चिंतून पळया, हांव इतलो शिकपी मनीस जाल्यार शिकून आसल्यार ती सगळी जन्माय वेस्ट. इट इज झिरो. देवाची जन्माय मुखार एक्चुली इट इज झिरो. देवाची जन्माय ना जाल्यार मनशाक काही हें करूंक जायना. म्हाका रिटायर्ड आयल्या उपरांत कळ्ळें. म्हाका इतलो अहंकार आसलो, देवान म्हजो अहंकार पुरो जिरयलो. मात म्हाका देवाक अर्घा दिता. कित्याक म्हळ्यार देव कोणाचो मोग करता पळय तांचो मात अहंकार तो जिरयता गे. म्हाका बारी खुशी जाली. कित्याक म्हळ्यार देव म्हाका सिराकांत वचतना म्हाका देवान सांगलें, तूं म्हजो पूत, ताका हांव तुका करेक्शन दिता. पूत आसल्याक तुजो मोग करता ताका हांव तुका करेक्शन दिता. तुजे पयशे उगडयले नो प्रॉब्लेम. आनी म्हाका बोगसूंक बारी कश्ट जाले त्या मनशाक. बट हांवें काल देवाक सांगलें, गेल्ले पयशे आसूं दी तशीन, इवन इफ इट इज अ बीग अमावंट नो प्रॉब्लेम. हांवें देवाचें नांव काडलें आनी बक्षिल्लें. आतां म्हाका बारी हळू जाता. आनी देवान म्हज्या लायफान मस्त ब्लेसिंगां दिल्यात. ब्लेसिंगां दिवचें म्हणना. आनी इवन आतां फॉर एग्जाम्पल हांव बँगलोर कामाक इनिशियल येताना मस्त जाण आसले. म्हाका म्हळ्यार फस्ट ऑफ ऑल इंटरव्यू आनी दिवचें म्हळ्यार मस्त बेंत 500 जाण आयिल्ले इंटरव्यूक. काल सांगचें म्हूण गोतूना. मागीर होली स्पिरिटा कडेन विचारलें हांवें कालें करचें म्हणून. मागीर होली स्पिरिटान सांगलें म्हाका आयजा येतावन एक वर्स दिल्लें. म्हळ्यार भिया नाका, डू नॉट बी अफ्रेड, आय एम विथ यू, आय एम युअर गॉड, लेट नथींग टेरिफाय यू, I will go before you, I will level the mountains, I will break in pieces the doors of bronze and cut through the bars of iron. ते वर्ड्स हांवें रिपीट करून मागीर हांव कसो इंटरव्यू पास जालो. 500 लोकांत हांव इंटरव्यू पास जावन म्हाका कामी मेळ्ळें. वन ऑफ द टॉप कंपनीज. ते म्हाका बँगलोरान कामी मेळ्ळें. मागीर दुबयंत येताना तशेंच म्हाका रिलेटिवा कडेन हांवें मुस्तांक सांगलें म्हाका रेफरल दी. दुबयंत आनी काम मेळोवंक बारीक कश्ट मुस्तांक गोत्ता. रेफरल मेळत जाल्यार रेफरलान तें काम मेळटा चडावत. अशें इन्फ्लुएन्स आनी ना जाल्यार काम मेळोवंक भयंकर कश्ट त्या गांवांत. जाल्यार हांवें देवा वेळ मात हांवें सांगलें देवा वेळ म्हाका फ्रेंड्स कोणी ना तो गोत्ता. हांव चडावर कोणा वाटो फ्रेंडशीप दवरना. हांव म्हजे ताका लागत आसता. मागीर हांवें देवा कडेन सांगलें म्हजे कडेन इन्फ्लुएन्स कोणी ना, तुजो म्हजो हायेस्ट इन्फ्लुएन्स. कित्याक म्हळ्यार तुजे तलो इन्फ्लुएन्स आसचो संवसारान कोणा कडेन येना. मागीर देवा कडेन सांगलें तुजो म्हजो इन्फ्लुएन्स न्ही, ताका तुवें तर म्हाका काल एनकरेज म्हूण. मागीर देवान तुमी पातयनात भावान आनी भयणीनो. हांव इतले जाणांनी म्हजे कडेन हांवें CV दिल्ली, दिलें, कोणांनी म्हाका कांय हें करूंक जावना. मात देवान विदीन 1 month म्हाका काम दिलें दुबयन. कितलें व्हडलें एक अजाप पळया तुमी. इन्फ्लुएन्स नासतना म्हाका काम मेळ्ळें म्हळ्यार देवान कितलें बरें म्हाका अजाप केलां म्हूण. इवन कामान ती हांव तितलो कांय व्हडलो कांय ना एक्चुली. म्हळ्यार दुसरे फुडें मुखार येतात म्हाका मस्त काम करचें म्हळ्यार प्रमोशन काडूंक कालें की म्हाका गोतलो आतां हें आसा इल्लेशें बट इवन दो हांव तेत्त पोजिशनांत रावल्यार, लो पोजिशनांत रावल्यार म्हाका म्हळ्यार दुसऱ्या कडेन आतां दुसरी येताना वयर येताना म्हाका इल्लेशें बेजार कालें म्हणचें म्हाका हांव इनर म्हाका हें जाता. ओके ती मस्त मुखार गेली, हांव तेंत आसा जाल्यार म्हाका रिटायर्डांत आयल्या उपरांत कळ्ळें संवसार जिणेंत पोजिशन काडून घेताय इट इज ऑल टेम्पररी. अल्टिमेटली आमी हांगा येवन सर्गाचें राज पळयचें. हांगा सर्गाचें राज आमी बांदल्यार मात आमकां वयर वचूंक जाता. नाजाल्यार हांगा संवसारांत हांव कितलोय व्हडलो पोजिशन जावन दी, CEO जावन दी, CFO जावन दी, कांय हें फरक पडना. सो देवा मुखार येताना सक्कडी समासामूत. सो इट इज युजलेस म्हूण कळ्ळें म्हाका. सो आय एम हॅपी वॉट एवर आय एम देर, आय एम हॅपी. अँड आय थँक यू जीसस, थँक यू अब्बा फादर, अँड थँक यू होली स्पिरीट फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स दॅट यू हॅव शावर्ड ऑन मी अँड माय फॅमिली. अँड थँक यू फादर जेरी अँड तुमच्या टिमाक.